आज तुमकां सगळ्या मुगेल्या काळजाचे कॉल आयकतान चडांत चड देव बरें कर म्हणटा. कित्याक लागून तुमचे बरोबर हें जावपा शकना आनी तुमी मोग दिलो म्हूण हांव मुखार पावलें आनी आयज मुगेले 3 म्हयन्यांनी 1000 सबस्क्रायबर कंप्लीट जाले. तुमकां चडांत चड देव बरें करूं. तेच भाशेन तुमी तर कोणें तर मुगेलें आजून पासून कोणें तर मुगेलें यूट्यूब चॅनल तर सबस्क्रायब केलें ना जाल्यार तुमी तें आतां वचोन करचें आनी मुगे चॅनलाचें नांव लेडी इन ब्लू. सोजमोतां तुमी होच मोग म्हाका दिल तेच भाशेन मुखार तुमगेलो होच मोग म्हाका तुमी दाखयतलीं म्हूण. हें तुमचे बरोबर म्हज्यान कंप्लीट करपा जावपा नासलें. आज तुमकां लागून हांव एक पावंडो मुखार चडलां. सो सोजमोतां म्हाका तुमी आनी मुखार चडपा तुमचो सांगात दितले म्हूण आनी तुमचो म्हाका आदार आसतलो म्हूण. जेन्ना म्हजेर इतले वायट कमेंट मारले लोकांनी, तुमी म्हाका केन्ना सोडलो ना. तुमी म्हाका सदांच सपोर्टान रावलीं. तेचे भाशेन सोजमोतां हेजे मुखार बीन तुमी म्हाका सपोर्टान रावतलीं म्हूण. आनी हांव खोरें काळजांतल्यान सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. जे एक मनशा जो मुगे एक मनशान मुगेले शेअर केले, ओ शेअर कोत्ताय तेंकां. म्हज्यान नांव काडपा जायना कित्याक जायत जाण लोक आहा शेअर करपी. चडांत चड तुमकां काळजाचे मुगेले कॉल आयकतान चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. लव यू ऑल.